check, check, check. This also went off. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्व तुमचे सवे असो आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, त्यो आमकां मागता तेच दिता अशें न्हय. मागोना पूण आमकां फावो आनी गोजेचे असल्या देण्यांनी आमकां भरता, शुभाम आशिर्वादान आमकां भरता. आयज जेजू सोडवंडराची परब समारंभूंक आमी एकठवलोली आसतना ह्या सगळ्या देण्या खातीर आनी अदीक करून आमकां सोडवण फावो करून सर्गींची दारां उक्ती केलोल्या खातीर देवाक आर्गां दिवया. हाचे फुडें स्वतान नितीन बऱ्यो करण्यो करून आशिर्वादान बोल्लोल्या जिवीत जिवंक जेजून त्रिगून रावूंक आमकां कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, दोबाज्या आनी आयज आमी परब संभ्रमता जेजू आमचो सोडवंडर. ह्या सोडवंडरान आमकां सोडवण दिवचे पासत जायतें केलें. किरीत भाशेन मोगान ताणें आमकां ही सोडवण जोडून घेतली आनी दिली. जायते पावटी आमी होच मोग ताचे सवेन दाखोवन ही सोडवण जिवंक आमी चुकल्या. ते आमच्या अस्कोतायेचो उगडास कर ह्या वेळार. ताचो मोगान फारीक करूंक फावती कृपा आमकां पवित्र आत्म्या कडसून मागुया. आनी केलेल्या पातकांचो उगडास करून ताची दूख धरून त्याच तरेक देवा लागीं बोगसणे मागून सगळीं म्हणुया. सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मो सगळ्यां उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
मोहिमा देवाक उत्सर्गी. सगळी आम्ही उच्चारून म्हणूया. आणि शांती बऱ्या मनाच्या मनशाक संवसारी सर्वेस्वरा देवा, स्वर्गीच्या राया, सर पदवेदारा देवा बापा, आमी तुका वाकाणटाव, आमी तुजी स्तुती करताव, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका मोहिमा दिताव. तुज्या थोर वैभव पासत आमी तुका दिन वाचताव. सोम्या एकल्या जोडीत पुता जेजू क्रिस्ता, सोम्या देवा, देवाचे शेले, बापाच्या पुता, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमचे मागणे आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकलूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं सोमी, एकलोच तूं भोव व्हरतो. आमेन. प्रार्थया. हे वेळार आमी आमच्यो सगल्यो आमच्यो गरजो जेजू सोडवंडाराच्या हातान आमी घालुया. तुका कितें जाय तें माग. हे सोडवंडारान तुजे पासत आपलें रगत वारयलां. ते खातीर बापाक दिनवास. ही मिसाची भेट किरीत भाशेन हे समुदायांत जियेतल्या दर एकल्या कुटुंबा पासत हांव भेटयतां. ह्या सोडवंडाराचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर हांव मागतां. किरीत भाशेन मागूंक लायलां लुड्स, गेब्रियल, सीसी फेर्नांदीस आनी ताचे फामिली पासून आमच्याय फामिलीचो आमी उगडास करुया. देवान आमचे सवें केलेल्या बरेपणाचो उगडास करून ताका दिनवासुया. सर पदवेदार देवा, तुज्या मोगाच्या पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदितां आनी ताच्या अप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो उगडास करता. हे स्वर्गीचे जोरींतले देण्याची बरोवन वता ती कृपा जोडूंक आमकां फावो करून मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उर्मी तो देव जे सगळे पवित्र आत्मेचे एकवटान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागयोन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं. कित्याक तो सुपुर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूं आनी तुमी एकूच कूड घडून तुमकां आपयल्यांत सदांच दिनवाशी जायात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलेंय सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. तुमी करतात तितलेंय सगल्या काळजान करात. तें मनशांक न्हय पूण सोम्याक केल्ल्या परी. आपले पोरजेक दवरलां तें दायज तुमची मुजुरी कशी सोम्यांक तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. खरेंच म्हणल्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्ता दोनयांची. सर्वेस्पराचें उतर हें. आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. आमच्या हाताचो वारसू फॉल्को
बरोबर आमच्या दाचो वारसू sorves fora por votros unio ceadi pritomani somsar ut bonsau ceadi sasna taun sasna porian dudio आमचो जबाब आमच्या दाचो वारसू sorves fora मनशाच्या पुतादुआनो चोलात परतून दाटाय Calso dision gelo razzo vek far sorun veta Oshi tu chatolya mukar hosar vorsa आमचो जबाब आमच्या दाचो वारसू sorves fora आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवनाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय परतून ये sorves fora केन्ना पोरयान रागा पोरीत रावतलोय तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरे दिसून आमचो जबाब आमच्या दाचो वारसू sorves fora Jesus wata tuja mogan amka dadoshiko tisacha disa anondanani sontosa ami ulas sosheko tuja zakra खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकून दी आमचो जबाब आमच्या दाचो वारसू sorves fora उद्गाराक सगळीं उबी रावया soy, sorves fora
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. माथ्यो परमणे शिव वर्तमान. तेन्ना ताचे सरशी वचून पेद्रून ताका म्हणलें, सायबा, इतले पावटी म्हज्या पेल्यान म्हजेर पातक केल्यार हांवें ताका बक्षिचो. 7 पावटी लेगून जेजून ताका असो जबाब दिलो, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7. ते पासो सर्गेचें राज कसलें तें तुमकां सांगता. कोण एकलो राजा आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतालो. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंताचें वरिश्ठ रीण आसलोलें एका चाकराक राजान मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना ताचे पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. तर चाकर भायर गेल्या उपरांत ताका फकत 100 हलके दिनार देवो आसलेलो एक वांगडी चाकर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी ताच्या पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगलें तुजें रीण हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें त्या वांगड्या चाकराक बणखणीत घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे हेर वांगडी चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें तांणी आपल्या दोनयाक कोडीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, कोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें तुजें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या वांगड्या चाकराची दया दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरी जावन ताणें सगलें आपलें रीण फारीक करी पुर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या पेल्या काळजांतान बक्षिना जायत तर म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षिचो ना. सोम्याचें उतर हे मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी रिदेमतोर हाची परब आमी सबरमता. रिदेमतोर लातीन भाशेन लिबेरातोर म्हणजे लिबरेशन. आनी रिदेमतोराचो मिनींगूय रिडीमर. हे उतर हें परब सजमूक आयचें कितें हांवें शिव वर्तमान वाचलां. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 21 to 35. तातूंत जें कितें घडलां तें सजमून घेवपाची गरज. तें तर सजमलोय जाल्यार रिदेमतोर हो देव कशे भाशेन आमकां सोडयता आनी ताणें सोडयलां ताचो तुका अर्थ सजमूक पावतलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जुदेवाच्या काळार तूं तर रीण घेता तें तुवें फारीक करूंक जाय आसलें. आतां हें रीण घेतल्यार फारीक करूंकूच जाय. पूण हिंगा मातशी आमची पद्दत दुसरी. तांच्या काळार तूं तर रीण नेमलेल्या वेळार फारीक करिना जाल्यार तुजे कडेन कितें आसा तितलें तें वत्तालें. तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्यांक जे वस्तू आहा, मेंढरां, गोरवां, तांकां घेवन वत्ताले. आनी तांचो तर तितलो वालोर जायना. तुवें रीण काडला ताचो तर तो वेल्यू जायना जाल्यार मागीर तुका बणकोणीतूय घालताले. आपले गुलाम कशे दवरताले आनी तुका कडल्यान सेवा करून घेताले. रिणाचो तो वेल्यू बरोसर. आनी आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां अशेंच कितें त्या चाकरा सवें घडटा. रिणांत आसलो आनी ताचो धोनी ताचे मागीर चुरचुरे कोत्ता आनी ताचें रीण बक्षिता. पूण हो चाकर आपल्या दुसरोय चाकर ताका थोडे भर रीण आहलो.
तें रीण ताचें भोगसूंक ताका कठीण जालें. तो मुद्दो दुसरो. आमी ह्याच मुद्द्याचेर रावया जंयसर ताच्या दोनयान ताचें रीण भोगशिलें, ताचें रीण फारीक केलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक दिनवासुया, ताचे उपकार आठोवया, कित्याक देवा बापान आपल्या पुता वरवीं आमच्या पातकाचें रीण भोगशिलां आनी आमकां सोडयल्या. वी हॅव बीन लिबरेटेड. आमकां सत्य दिल्लें आसा, फ्रिडम दिल्लें आसा. आनी रीण जेजून कशे भाशेन फारीक केलां, ताच्या उमळीत रोगतान तें ताणें फारीक केलां. रोगत म्हणल्यार बिश्टें न्हय, रोगत म्हणल्यार जुदेवांक जिवीत. आनी आपलें जिवीत दिवन आमचे पासत जिविताचें बलिदान बापाक भेटोवन ह्या उमळीत रोगतांतल्यान मोगाच्या भाव भयणीनो जेजून आमकां सोडयल्या. ताचें वर्तेपण सजमून घेवपाची गरज. पवित्र पुस्तकांत जायतीं जाणां आमकां मेवता जंयसर जेजून तांकां सोडयलीं. जायतीं जाणां जेजू सरशीं आयलीं आनी जेजून तांकां पेकयलीं, तांकां सोडयलीं. कुड्ड्यांक नदर दिली, मोन्यांक उलोवशीं केली, समाजान भायर आयलोल्यांक ताणें आपणायलीं, जावं ते लेपर्स, जावं ते टॅक्स कलेक्टर्स, जावं ती सामारितान उस्तोरी आनी साबार भासाची मनशां शुभ वर्तमान आमकां मेवता जंयसर जेजून आपल्या उतरांनी, आपल्या कोन्यांनी आपली पेकोवणी तांकां दिवन सोडयली. नोच मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमकांय सोडूंक आयलो. आमी ताची सोडवण खरेपणी अनुभवताय काय? ही सोडवण आमी वळखून घेता. पवित्र पुस्तकांत आदल्या खोरारांत आब्रामाची खबर करुया. आब्रामाक देवान सांगलें, तुज्या पुताक म्हाका भेटोवंक वयर दोंगरार हाड. देवाची खोशी पाडूंक आब्राम आपल्या पुताक दोंगरार घेवन वता. आनी जेन्ना ताचो योद भेटोवंक वता तेन्ना देव ताच्या पुताचो योद घेना, पूण थिंगासर ताका एक मेंढरो फावो कोत्ता आनी हे भाशेन ताच्या पुताक सोडयता. मेंढऱ्याचो योद भेटयतलो आब्राम आनी ताच्या पुताचो योद देव सोडयतलो. अशेंच कितें नव्या घोरारांतूय आमकां मेवता. जो हांव बावतीस म्हणटलो हो आसा देवाचो मेंढरो, संवसाराचें पाप काडूंक आयला तो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सोडवण दिवंक देवान आमचो जीव घेवंक ना, ना म्हण देव आमचो जिवूय काडिना, पूण आपल्याच पुताचें बलिदान ओळखून घेवन ताच्या रोगतांतल्यान ताच्या कश्टांतल्यान आमकां सगल्यांक सोडवण दिला. हो देव सर पदवेदार देव, सोडयता तसलो देव, गुलामपणान दवरता तसलो देव न्हू. आनी ताका गुलामपण आवडना. आयज हांव तुमकां हाची नियाळ करूंक आनी काणी सोदतालो, पूण म्हाका आनी काणयेचो उगडास येवंक ना. पूण जें पवित्र पुस्तकांत आहा, जें देवान सोडवणे पासत आपले परजे सोबें कितें केलें ताचो म्हाका उगडास आयलो. इजिप्तान पोरसां कोश्टवतालीं, आलू पदरे सोंसतालीं. फारोवान इस्रायल परजेक सत्या देवचे सुवातेर गुलामपणान दवरलेली आनी आपल्या देवाक सोडय म्हूण ही परजां इस्रायल परजां मागताली. आनी देव तांचे मागणें आयकता, मोइजेसाक थंयसर धाडटा आनी फारोवाशी धाडटा आनी सांगूंक सांगता, म्हजे परजेक सोडय, म्हजे परजेक सोडय. आनी असल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो, निबोर मनाचो फारो आयकोन घेना. उपरांत 10 भाशेचे प्लेग देव ताचे सगळे मांडटा, भिवयता, आपले परजेक सोड. तरी पूण ना, उदकाचे तांबडे दर्या करून सोडलो, तळ घातले, रात काळोख करून दाखयलो
आनी शेकी उपाय ना जावन भुरग्याचे पयले मालगोड्याचें मरण मागीर निकतें कोत्ता. इतलो देव आपले पोरजेक सोडूंक हे फारोआ लागीं झगडटा. कित्याक हे पोरजेक राजान आसलो, देवूच तांचो राज. उपरांत हे पोरजेक भायर काडूंक कुपाच्या उजवाडान उज्याचो आकटो कसो तांकां मुखार वाट दाखयतालो खंयच्यान वचूंक जाय तें. पोरजेक सजमोक ना तरी हो आकटो उज्याचो आकटो कसो सर्वेस्पर देव आपले पोरजेक भायर काडूंक वावुरता. इतलें की पांय भिजय नासतना तांबड्या दर्यांतल्यान तांकां सोडयतलो, असलो आमचो देव. तरी वरोण्यांत ही पोरजा त्याच देवाचेर बदमास जातली, त्याच देवाचेर गुणगुणटली. आमकां हिंगा मोरो काडल्या, आमी आल्ली थिंगा बरीं आल्ल्या, हें ती उलयतली. तरी आसतना हो सोडवण दितलो देव आपलो मोग हे पोरजे सोबे उणो करिना. आनी आयज देखून हो मोग आमकां ताणें उणो केलोलो ना. म्हणटच मोगाच्या भावा भयणीनो, देवान आमचे पासत कितें केलां, कशे भाशेन आमकां सोडयल्या, ताचो दर दिसा दर घोडे उगडास करची गरज. आनी उगडास करूंक आनी उगडासान जिवंक हे खुर्सा बगोर आनी कांयच ना. दर दिसा हे खुर्साचेर नदर मारून देवान आपल्या पुता उदेशी आमकां कशे भाशेन सोडयल्या ताचो उगडास करून जिवची गरज. जितले फावटी आमी पातकान पडटा, जिवितान आडकोडीक त्रासां कश्टांक सांपडटा, तितले फावटी ह्या खुर्साचेर नदर मारून आमकां काळजीदारपण घेवन क्रिस्तांवपण जिवची गरज. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां असलीं जायतीं आयकोंक मेवता जंयसर देवान आमचे पासत कितें केलें. पयले सुवातेर आमकां काळोखांतली सोडयली. कोलेशन्स 1:13 म्हणटा, काळोखाचे राजवटींतली तूंच आमकां सुटका दिताय. आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां तुवें भितर काडल्यात. देवान आमकां पातकांत मरूंक दिवंक ना म्हूण आमी काळोखांत मेलोलीं देवाक नाका. ताका लागून जेजू म्हणटा, म्हजें उतर जावन आसा उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड, आनी म्हजीं उतरां जावन आसा तुमच्या पावलांक उजवाड. मोगाच्या भाव भयणीनो, ही सोडवण जी देवान आमकां हाडून दिल्या, जी आमकां आमचे पासत जोडून दिल्या, ती जिवची गरज. आनी जियेतली जाल्यार काळोखांत न्हय पूण उजवाडांत रावन जिवची गरज. दुसरे सुवातेर म्हणटा, समृद्धीच्या शिरापांतली सोडोवन घातली. कोण कायदो मोडटा ताका कासता, ताका जो कोण कायदो मोडटा ताचे शिराप पडलेले म्हूण सजमताले. पूण जेजून हें सगळें बदल्लें. समृद्धीच्या शिरापांतली आमकां सोडोवन घातली. आनी ताका लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू हें उतर आमी कुमसारान उजार कोत्ता आनी आमकां आमच्या पातकांचें बोगसणें मेवता. केदें व्हडलें देणें आमकां. जितले फावटी आमी चुकता आनी जेजूच्या नांवान आमी बोगसणें मागता तेन्ना आमकां कुरपा उक्ती जाता. केदें व्हडलें देणें आमकां. उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सोडवणदारान आमकां पातकांनी सोडयल्यान. गॅलेशियन्स 1:4 ह्या आतांच्या नोस्त्या युगांतली आमकां निवारूंक आमच्या पातकां पासत जेजून आपणाचेंच समर्पण केलां. मोगाच्या भाव भयणीनो, जितले फावटी पातकाची आवड येता, पातकाची ताळणी येता, जितले फावटी पातकान पडटा, हे खुर्साचेर नदर मार. आनी कशे भाशेन पातकांतलो ताणें तुका आनी म्हाका सोडूंक ताणें आपणें योगदान केलां, आपलें बलिदान केलां, ताचो उगडास कर. आनी तूं केन्नाच पातकाचे आवडीक लोबदोचो ना. पातकांत तो पयस तूं रावतलो. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून आमचे पासत आमकां सोडवण मेळचे पासत, आमकां थारोवण मेळचे पासत, ही हॅज पेड फॉर अस. आमकां आमचें रीण फारीक केल्लें आहा. ताका लागून आमी जेजूक रिडेम्टर, रिडीमर म्हणूंक जाता.
रिडीम त्या कारणाक लागून आमी ताका म्हणूंक जाता सेवियर. आमी येवतो हे शब्द ताका टायटल ताका उजार करूंक शकता, कित्याक ताणें आपल्या रोगतान बिश्टें न्हय, आपल्या रोगतान उमडीत रोगतान ताणें आमकां सोडयल्यात, ताणें आमकां सोडयल्यात. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, ही सोडवण तर आमी दिसा दीस पडटी जियेतल्यो जाल्यार थोड्यो वस्तू करच्यो गरज. पयले सुवातेर जेजू म्हणटा ते भाशेन, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता. कोण आयकता? म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता, आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हाका वळखता. हांव तांकां वळखता आनी ती म्हाका वळखता. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर तर आमचे सोबेन ना जाल्यार ही सोडवण जी देवान आमकां जोडून घेतल्या ताचो अर्थ आमकां सजमोग केन्नाच येवचो ना. जो मोग देवान आमचे सोबें दाखयला तो मोग केन्नाच तुजे सोबें जिवाळ जावचो ना, वयल्या वयर तें आसतली. ताका लागून म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकता. आमी ताची मेंढरां, खाशेली पर्ज ताणें सोडवण हाडल्या, ती सोडवण ओळखून घेवंक, जिवाळपणान जिवंक ताचो ताळो आयकुची गरज. दुसरे सुवातेर जेजू म्हणटा, नव्यान आनी पातक करिनाका, नव्यान आनी पातक करिनाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी एकामेकाच्या मोगान जियेता तेन्ना एकामेकाक आमी दुखोवंक जायते आमी उपाय घेता, दुखयना जावपाक आमी जायते उपाय घेता. आमकां दुखोवपाक बरें दिसना जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग कोत्ता तेन्ना, एकामेकाची आपुरबाय कोत्ता तेन्ना. जेन्ना एकामेकाची आपुरबाय करना तेन्ना आमकां एकामेकाक दुखोवंक उर्बा येता, आमकां उर्बा येता. पूण हें देवाचें न्हय. देवान आमचे सोबें अशें करूंक ना. आमी कितले पावटी पातकान पडटा, कितले पावटी ताचेर आमी बदमास जाता, कितले पावटी आमी ताका दुखयता, ताचे रोचणेक आमी कितले पावटी दुखयता. जाणा जावन लेगीत आमी नेणारपणान जियेता. तरी आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, हो देव आमचेर परो घालिना. आपली जी सोडवण आमकां दिलेल्या, फ्रिडम आमकां दिलेल्या, ताचेर दाणो मारिना, पूण आमकां सत्य दिता आमचें जिवीत सुदारूंक, जिवीत जिवंक. म्हणटच नव्यान आनी पातक करिनाका, पातकांतलो पयस राव. तिसरे सुवातेर ही सोडवण आमकां अणभवूंक जाय, हे सोडवणीचें वर्तेपण ओळखूंक जाय जाल्यार तोच जेजू म्हणटा, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. भावार्थ दवरून जे. फेथ इज द ओन्ली क्रायटेरिया टू लव गॉड, टू नो गॉड, टू कम क्लोजर टू गॉड. फेथ इज द ओन्ली क्रायटेरिया, आनी दुसरें कांय ना. म्हणटच मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या बळान एका सर्वेस्पर देवाचो मोग कर, ताचेर भावार्थ दवर. कित्याक आनी कोणें तुजे पासत रगत वारोवंक ना, आनी कोणें वारोयलें जाल्यार तें तितलें वर्ता बरी जावचेंय ना. कित्याक ह्या रोगतान पदवी आहा, आनी हें रगत किरीत भाशेन जेजून तुजें आनी म्हजे पासत वारोयलां आनी वारोयत आसा. दर मिसाचे भेटींतल्यान हो जेजू आपले मांस आनी रगत दिवन आमकां पोसता, आमच्या मांसाचें मांस जाता, आमच्या रोगतान ताचें रगत मिसोड जाता. म्हणटच मोगाच्या इश्टानो, सगळ्या भावार्थान ताणें आमच्या पासत कितें केलां तें वळखून घेवया. आनी निमाणे सुवातेर तोच सोडवणदार, सोर पदवीदार अशें म्हणटा, हांव फर्मण मारूंक न्हय पूण थारण करूंक आयला. हांव फर्मण मारूंक न्हय पूण आमचें थारण करूंक आयला. पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, मोगाचो देव तो, काकुलतीचो देव तो. इतली ताची काकलूत आयज मेरेन आमचे सोबे व्हांवता आनी व्हांवता आनी व्हांवत आसतलीच. ताचो मोग आमचे सोबे उणो जायना. इव आमी पोरजां जायते पावटी बदमास, हे पोरजां आमी जायते पावटी जाणा जावन लेगीत आमी ताका दुखयता. तरी आसतना हो सोर पदवेदार देव सोडवणदार आपली सोडवण आमकां उणी करिना, आमकां तो थारण दिवंक आयला. तो ताच्या उतराक तो विस्वासी आहा, न्हय आमची तो फर्मण मानूंक येवंक ना. प्लस मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची परब आमी समरमतना जें देवान आमचे पासत कितें केलां ताची ओळख आमचे भितर जिवाळ करुया. जी सोडवण ताणें आमकां जोडून घेतल्या आनी जी आमकां दिलोली आहा आनी तातूंत आमकां भागीदार केल्या, ती वांटल्या, ती आमी जिवोवया.
न्हू सत्यपणान फ्रिडम फ्रीडम एकामेकाकूय सत्य दिवया न्हू आमच्या उतरांनी आमचे नाटकायेन आमच्या जेलसी हितून दुसऱ्याचें जिवीत जोड करचें न्हू एवरी इज कॉल्ड टू बी फ्री इज कॉल्ड टू बी फ्री म्हणटच मोगाचें दिसता देव आमकां सोडयता देवान आमकां सोडयल्या आमी दुसऱ्याक सोडयता काय ओ दुसऱ्याक आमी त्रास कोत्ता दुसऱ्याक आमी चेपोवन दवरता आमचे नाटकायेन आनी आमच्या फायद्याक लागून दुसऱ्याचें जिवीत आमी हेल करून उडयता दुसऱ्याचें जिवीत दुसऱ्याचें कुटूंब आमी चेपोवन दवरता पाड कोत्ता आमच्या फायद्याक लागून अशें तर जाता जाल्यार आमी क्रिस्ता बरोबर ना आमी क्रिस्ता बरोबर ना क्रिस्तान आमकां सोडयल्या आनी दुसऱ्याकूय सोडोवंक ताणें आमकां आपयल्या सगळ्यो उबी रावया त्या सोडवंडाराचेर पात येवन आमच्यो गरजो आमची मागणी एवढार जेजूच्या नांवान बाबा मुखार आमी उबा रावया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमचे ख्रिस्ती जिवीत एक आशिर्वादाचें मूल जावं संवसारभर सूख शांती पसरायतले आतयार जावंक देवा लागीं मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्याक जुट्ट्यो मेल्ल्यात तो देवाचो आशिर्वाद म्हूण वळखूंक आपले पोरजेक होच आशिर्वाद पावयतो करूंक फावो त्यो सवलत्यो सगल्यांक एक सारक्यो दिवंक मोनाचो उजवाड तांकां मागुया सोसून निराशी जालोल्या सगल्यांक देवाचो पिकोवणेचो हात फावो जावन तांचें जिवीत आशिर्वादान भरूंक देवाचेर बोरवासो तांकां मागुया तुज्या भुरग्याची मागणी आमचे गोराबे देवाच्या आशिर्वादा वरवीं मोगान भावपणान समजिकायेन आनी एकवटान जियेतोले घोराबे जावंक देवाची कृपा आमी मागुया तुज्या भुरग्याची मागणी आमची आयची परब खेरीत भाशेन समोरमता लुड्स गॅब्रियल आनी ताचो कुटुंब तांकां सगल्यांक बरी सावूत भलायकी देवाची कृपा मेळोय आनी सगल्या कुडी ओतम्याच्या देण्यांनी भोर म्हूण सुर्गीच्या बापा लागीं मागुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी सर्गीच्या बापा हे दिनवासनीच्या बलिदान आमी तुका दिनवासता तुवें आमचे पासत तुज्या पुताक आमचे पासत ओपून दिलो आनी ह्या पुता वरवीं तुवें आमकां सोडयली दर दिसा ही सोडवण आमी ओळखून घेवन सोडवणेचें जिवीत आमी जिवंक सत्येन आमी तें जिवंक आनी एकामेकाकूय ती सत्या दिवन एकामेकाचें जिवीत वर्ताभरीत करूंक एकामेकाचें जिवीत आपुरबायेचें करून जिवंक तूं आमकां शिकय आयज ही समुदाय ही परब संभ्रमता दर एकल्या तांच्या कुटुंबाचेर तुजी कृपा उतय
तांकां सगळ्या तांच्या वायटांतली खोटेपणांतली तांकां सोडय आनी तुज्या पवित्रपणान तांची कुटुंब तूं भर म्हूण मागता. हें मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उंडो आनी सोरो जावन आसा आमच्या कोश्टी वावराची खुणां. ही आमची खालती खुणां तुज्या हातांत घालतना आमी घेवन येता आमचो सूख संतोश, कोश्ट दूख, वीस आनी बोरवासो. आमचे संस्कारीक जिवितांत घुस्पलेलें जिवीत तुज्याच हातांत सोडूंक हो उंडो सोरो बदलून जालोल्या तुज्या रोगतामासाच्या जेवणांत बोगोर बोगोर वांटो घेवंक ह्या ओत्मीक जेवणाच्या बोळान जिवंक शिकय. दाखवाले भाशेन आमी खांदे सदांच जेजूक चिटकून उरूंक आनी जेजूच्या आसण्या वरवीं आमचें जिवीत आशिर्वादाचें जावंक आमचें आवंडे हे भेटोवणी वरवीं बापाक उबारुया. ताना तयारीच्या वेळार आमी गायन करूया गायनाचो सॉंग C10 पेज 32. C10 पेज 32. सर्वेस्पर शिष्य रचणार आमी तुजी स्तुती करता. चौदारपणान दिला तोंड आमी तुका भेटयता. प्रेतमीन दिला मनशाच्या वावर आनी गतामकां जावन जिविताचो सर्वेस्पर शिष्य रचणार आमी तुजी स्तुती करता. चौदारपणान ताका चरस आमी तुका भेटयता. दाखवान दिला मनशाच्या वावर आनी गतामकां जावन आत्मीक सगळे खातीर बंदाच्या पक्षान म्हज्या बावडेन म्हज्या तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा तुज्या प्रितीवत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळयोवन आमी करता ते भेटवणी दोयेन मानून घे. अशें आमच्या अपराधाचें फारीकपण जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे काळजां उबारा. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काणी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सण आमच्या फायद्याचो. अजावत मोगान कुर्सार उबारलेलो आसून ताणें आमचे खातीर आपणाकूच ओपून दिलो. उगडलेल्या ताच्या कळवणांतलें वावलें रगत आनी उदक अशें फुटली पवित्र सभेच्या संस्काराची झोर सोडवणेचे झोरींत सदांच संतोशान तान भागोवच्याक आपल्या उगडलेल्या काळजांताय सोडवणदार सगल्या मनशांक आपयता. देखून सर्व
देवदूतां आनी सातां भक्तां सांगाती थांबोन आसतना तुजी आमी स्तुती गायता. Tuja wojbowa सर्वेस्परा करस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें हुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्याशी सांग दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्याशी सांग दिली म्हणून तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बक्षणे मेळचे तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट संवसाराच्या सोडवणदारा तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकृत कर. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागयोन बापाक आनी फिलिप नेरी आनी सिमांव आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या संस्कारनी घेतलोल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सोपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाचे बरवशान उतरून गेल्यात ते सगळे आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आमचे बरोबर गेल्ल्या वर्साक परब समारंभ आसली ह्या वर्साक ना तांचो उगडास करुया. आनी तुजे कागोतीन उतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी बोंतून एकठांय जाल्ल्या आमच्या भावा भयणाची हे कोपेलाच्या सगल्या वांगड्यांची ह्या वाड्यांतल्या भावा भयणाची आयची परब समारंभतल्या लुड्स गॅबी सिसियान तांच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यून तांकवार मरे देवाचे माये सांगाती भाग्यून चुजे ती सोपुती भाग्यून दवरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोर मानानी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. मुखाच्या बाबडीनो जेन्ना आमी खोटेपण करून जियेता पातकान जियेता तेन्ना हो देव आमचें रीण बक्षिता. आमची गिरेस्तकाय व्हरना. आमच्या गोंयच्याक आपशेंशें रीण फारीक करूंक व्हरना. पूण परतेंच जाल्यार आपल्या काळजांतल्यान आमचे सगळें काकलूत तो वाडटा आनी
ताका जाय आमी मोगान जियेलोली. इस्ताची काकृत आमी अणभवून ताणें हाडलेली आमकां जोडून दिलेली सोडवण आमी सत्येन जियेलोय ताका जाय. ते वेळार ताचे उपकार आठयतना आमचे हात जोडुया आनी आमचें जिवीत हे सोडवणीन सत्येन जिवंक आनी एकामेकाकूय सत्येन जिवंक आदार दिवंक फावती करप आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदार जेजू क्रिस्ता जेण्याक बरवशान अत्रेकतेन्याक आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनाक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी जे कशे प्रमाणे तिका शांती त्यातूंच तिका जे एकवटान सांबाळ. तूं जो जे त्या राजोड चलय त्या सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां तुमचे सोबे आसूं. मोगान एकामेकाक क्रिस्तान दिलेली शांती आमी वांटुया. देवाचे शैली संवसाराचे पाप होच तो जेजू सोडवणदार आमचो मोग कोत्ता. आपल्या मासा रोगतान आमकां पोसता, आमकां आशिर्वादान भरता. हे सोडवणदाराचे उतर आयकून ताचे सोडवणेंत आमी भागीदार जावंक वावुरता ती आमी सगळीं सुभागी.
प्रार्थया. सर्वेस्परा अप्रिती मोगाचो संस्कार पवित्र मोगान आमचे काळजां पेटूं अशें तुज्या पुताशी आमकां सदांच ओडून घे आनी भावा भयणी सोबे ताकाच वळखूंक आमकां कृपा दी. तूं जो जियेतें राज चलयता सासणाच्या सासनां अशें बसूया. हांगा आसलेले फादर पिटर, फादर जोवीट, फादर पियो आनी फादर जॉन सी तशेंच आमचो कपेलांव फादर कॉस्तांसियो तांच्या नांवान तुमकां सगल्यांक रिदमतेर रिडिमर ह्या फेस्ताची तुमकां उनवणीत परबीं सगल्यांक हॅपी फिस्ट. आनी परबीं दिता तुमी बरे भाशेन फाटलीं 9 दीस बरे भाशेन नोयनां करून बरे भाशेन ओतमीक तयारी केल्या आनी आयजूय सगळी मांडावळ सगल्यांक जावं कॉयर जावं सगल्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. मागीर दिनवासणीची आनीक उतरां आसात लांब जायना जावंक एकाच उतरान सगल्यांक देव बरें करूं. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. कपेलाचे कमिटीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां आमी हॅपी फिस्ट म्हणटा. आयज आमी देव बरें करूं म्हणटा फादर मारियान आमच्या पादिगाराक, फादर पिटर, फादर जोविटो आनी फादर पियो तेणेन हांगासर येवन फादर पिटरान आमचे मेन सेलेब्रेट कसो तेणेन आमकां प्रवचन केलें आनी आमकां बरी संदी दिली हे आमी आमचे बायबल मनान हाडपाक. आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे सगळे युथ्स ऑफ गावरावाडो आमच्या वाड्याच्या भुरग्यांक तेणें आमकां येवन हांगासर नितळ केले आनी आर्मोसांव मारले त्या पासत तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो तो सदांच आमकां आदार दिता आजारुद्दीन हांगासर नितळ करपाक आनी सगळे रस्तो बा तोच नितळ करता. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे हितून आयज सांजे आमचो हो तियात्र आसतलो तुजी गिरेस्तकाय तुका. तुजी गिरेस्तकाय तुका सगल्यांक मागता तुमी सांजे 7:30 वरांचेर हांगासर येवन हो रोसपणाचो तियात्र मातसो पळोवचो. आयज हे फेस्त केला लुड्स, गॅबी, सिसी आनी तेजे फॅमिलीन तांकांय आमी कमिटी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच हांव मागता रेदमदर साहेबान सगल्यांच्या मनान घालूंक ही चडी फेस्तां करपाक फुडें येवपाक. आयज हे कपेलाची आमी कपेलाची कमिटी आनी सगळे समुदाय संदी घेता आमच्या फादर पिटराक आनी फादर जोबिटोक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेंची ट्रान्सफर जाल्या आनी तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ते आमच्या कपेलान आयतारा मीस करूंक येताले. सो आमी आमचे कमिटीच्या नांवान फादर तुमकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वाडो गांवरा वाडो वेस्ट हे सदांच तुमी आमच्या मोगाचे आसले आनी दोगांयकूय हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकदां कित्याक तुवें आमच्या भुरग्यांक दोतोणींक वाडयल्या आनी फादर जोविटोन आमचे युथाक मातशें मोल्ड केल्या. सो तुमकां दोगांयकूय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी व्हडले प्रेजंट हाडूंक पावोंक ना पूण थोडे आमी दुडवांची भेट दिता तुमकां ती आमची स्विकार करची. आनी हांव मागता जाकरू लागीं मातसो हांगा यो आमचो कमिटीचो मेंबर जाकरू आनी ऑस्करूय रेडी राव. यो हांगा यो. फादर पिटराक ही धाकटी भेट आमची फादर. हॉस्पिटलाक मागता असो फुडें यो म्हूण. फादर तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा.
तसेच आमच्या म्हाका सरप्रायज तेन्ना सगळे उलयना आयकूंक जाय ताणी व्हिडिओ आहा सगळ्यांक तुका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा इतली वर्सां हांगासर आसलो पावर करून तुमी जायतो आदार सहकार दिलो जायतो मोग दिलो हो मोग घेवन तुमचो वेता आनी तुमचे खातीर सदांच मागतलो तुमी म्हजे खातीर सदांच मागचें देव बरें करून तुमकां सगळ्यांना देव बरें करूं 4 वर्सां आमचे बरोबर आमी तुमचे बरोबर आसले तुमी आमचे बरोबर आसले आमचे पासून मागले आनी आमकडे कितें जाता तें आमी तुमच्या पासून केलें देवाची कृपेन देव बरें करूं सर्वीस तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पवित्र देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो जेजून दिलेली सोडवण सत्तेन ती जियोवंक आनी दुसऱ्यांकूय सोडोवंक आनी सत्तेवर करून वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा तो सांग वचपाची मांडावळ सांबाळ्या
susurrarse vosotros vino de cura. Sorpod vedadeva, तुझ्या मोगाच्या पुताचे काळी साम्यानंदन वंदिता हरिदाच्या प्रेमित मोगाच्या देण्याचा उल्हास करता हे स्वर्गीचे चरित्रे देण्याची बोलवता कृपा सोडून आमचा पावो करू आम्ही माता ख्रिस्तांच्या सोन्या बोलवी देवाचा वादाचा सदाकाळांची थाय सर्वांचा आशीर्वाद घेऊन आमची मान घालूया तुमची काळजी तुमचे गुरु आपले दुर्बीण आणि पवित्र गुणांवर सदा स्फोका आणि समुदाय क्षेत्रातील बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सगळ्या दुःखाकडे भेट तोलली परत आलेला देवा तुमचे आपला आशीर्वाद मागतो.